तुसाची मेता काढून एकामेकात लागी हाडून पावल्या बापा तेंपलाक तुझ्या एका मौनान मोगान हाडलाय लागी ओडून आता तुझी कृपा जोडून दिता वर्गा सोमेस आमी एका काळजान एका ताळ्यान गीत हे गायता मौनान आनी काळजान एक जाता एकच कुटाम तशें जावूं मागता बापा तुझे बेसान एका ताळ्यान गीत हें गायता मौनान आनी काळजान एक जाता एकच कुटाम तशें जावूं मागता बापा तुझे बेसान. मिसाचे त्या समाहे परी आसात. शावनेल क्रास्टा ताच्या दुसऱ्या वर्साच्या जल्मा दिसा अर्गामेस दिता. तशेंच अर्गामेस दितात श्लायन क्रास्टा विनिता कुटिनो सिन्सेंट कॉन्सेसो प्रत्येक पासोत जोसेफ शैलेश पालिपुरम आणि प्रीति पिंटो लूसी लोबो प्रेसिल्ला डायस तशेंच प्रिंसिटा एका वर्साचे भुरगें किडनी प्रॉब्लम तांकां कश्टोन आसा ताच्या बऱ्या भलायकी बसो मीस दिता प्रकाश. ॲबनर मेंडोन्साच्या सर्जरी बऱ्या तरा जमचे बसो तो मीस दितात अश्विन मेटिल्डा. तशेंच एलिझा लोबो हिच्या आत्म्याक डेरिक आनी प्रिया डिसोजा. सिस्टर नॉर्मा तिच्या 10व्या वर्साच्या उगडासाक मीस दिता ब्रदर बॅप्टिस्ट रोड्रिगस. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. मोगशानो देव कित्याक मुझे मागणे आयकना. हांवें मागले म्हाका कित्याक मेळना आनी कितले दीस म्हणसर हांवें मागूंक जाय. अशें जायतीं सवालां एक ना एक घडये आमच्या मागण्याक प्रतिफळ मेळनातल्या वेळार आमच्या मोतींत उदेतात आनी ती आमकां दोसतात. पूण असल्या सर सवालांची जाप आमकां आयच्या वंजलांत आयकूंक मेळटा. जकारी सर्वेस्पराचे सर उपदेश आनी नियमां आक्षेपाविणे पाळ आनी ताच्या उतर प्रायर सयत भावार्थान आनी सोंसणीकायेन भुरग्याच्या देण्या खातीर सदांच मागतलो. अशें देव ताचे मागणें आयकून आनी ताच्या मागण्याक प्रतिफळ फावो जातलें म्हूण एक देवदूता मारिफात ताका स्पश्ट करता. तर मोगशानो जाकरी बरी देवाचे उपदेश आनी नियमां पाळ भावार्थान आनी सोंसणीकायेन जें कितें आमी मागता तें आमकां देव खंडीत फावो करतलो म्हळ्यार बरवशान जियोंक जायची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. भाव भयणीनो एक घडीभर दोळे आमचे धांपया हात आमचे जोडया. पवित्र अल्तारी मुखार हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक देवान दिल्ल्या ह्या वर्त्या दिसाक अर्घां दिवंक हांगासर जमले हांव आसता. जैतीं त्या सवा मागणी इरादो आमच्या मतींत आसात. दुबावता देवाक सवालां करता शीन सारता. आज जेजू आमकां म्हणटा दुबावा विने पातये. देवाक असाध्य जाल्लें कितेंच ना. बावर्थान मागल्यार खंडीत फावो जातलें. तर जायते फावटी आमच्या जिवितांत दुबाव पावल्ल्याक नाम पातयेन मागल्ल्याक सदांच देवाच्या नांवाक शीन उसारल्याक काळजांतावन बगसने मागया आनी सांगता म्हणया हांव पातकी सर्पद वेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वारीच्या धरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पसून बागेफून सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं
विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सरपदवेदार देव आमची काकुळत करू आणि आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो Amen. Somyaka kulka, Somyaka kulka, Krista kulka, Krista kaklutka Somyaka kulka, Somyaka kaklutka प्रार्थूया सर्व पदवेदार देवा तुझ्या पुताक जल्म दिवच्या के औंकवारीक तुवें विसरून काडली आणि हे परी तुझे महिमेचो प्रकाश मनशा कुळाक दाखोवंक तुवें येवजिले तुझ्या देव सैबाचो तुजो पूत आमच्या असक्त मनशा सैबांत जल्मलो म्हूण अखंड आनी तिरबावार्थान सत म्हणून ताका सगळ्या काळजान वंदूंक आणि ताच्या जल्माची परब कतकतीत भक्तीन संभ्रमूंक आमकां करपा दी हे आमी मागता आमच्या सुमयान तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोब्यांनी पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक Amen. न्याय कर पुस्तकांतलें वाचप त्या काळार जोरांत दानकुळयेचो मनोवा नांवाचो एक मनीस जियेतलो ताची बायल वांजडी जावन आसली आनी तिका भुरगीं नातलीं सर्वेस्पराचो दूत तिका दिश्टीक पडलो आनी ताणें तिका म्हळें तूं खरीच वांजडी आनी तुका भुरगीं नात पूण तूं गर्भेत जातली आनी एका पुताक जल्म दितली जागृत राव जावं दाका सोरो जावं हेर सोरो पिये नाका अशुद्ध खाण खाय नाका कित्याक तूं गर्भेत जातली आनी एका पुताक जल्म दितली ताच्या माथ्यार वाकर लावंक नजो कित्याक तो चरको आपल्या जल्मा थावनच देवाचो नाजीर जावंक जाय तो इस्रायेलींतांक फिलिस्तेयांच्या हातांतलें निवारण सुरू करतलो बायलेन वचून दादल्याक म्हळें देवाचो एक मनीस म्हजेशी आयलो ताका देवदूताचें रूप आसलें खरेंच भयंकर तो खंय तावन आयलो म्हूण हांवें ताका विचारलें ना आनी ताणें आपलें नांव म्हाका सांगलें ना पूण ताणें म्हाका म्हळें तूं गर्भेत जातली आनी एका पुताक जल्म दितली देखून जावं दाका सोरो जावं हेर सोरो पिये नाका अशुद्ध खाण खाय नाका कित्याक तो चरको जल्मा थावन मर पर्यंत देवाचो नाजीर जावंक जाय ते स्त्रीन एका पुताक जल्म दिलो आनी तिणें ताका समसा म्हूण नांव दिलें चरको वाडलो आनी सर्वेस्परान ताचेर आशिर्वाद घालो जोरा आनी एश्टावोला मदें आसल्या महानेदानांत सर्वेस्पराच्या आत्म्यान ताका प्रेरण दिवंक सुरू केलें देवाचें उतर हें देवाचे वडुकार तुजी महिमा हांवें गावच्याक तुजी वाकण स्तुती म्हज्या तोंडांत आसूं देवा तुझी महिमा हांवें गावच्याक तुजी वाकण स्तुती म्हज्या तोंडांत आसूं देवा जा तूं सर्वेस्परा म्हजें खडप म्हजे भद्रतेचो आसरो जा तूं म्हजो जीव वटावचें कोटें कित्याक तूं एकलोच म्हजें खडप आनी म्हजें कोटें न्हयवे देवा म्हज्या नसत्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार तुजी महिमा हांवें गावच्याक तुजी वाकण स्तुती म्हज्या तोंडांत आसूं देवा तूं धनिया म्हजो एकलोच बरवसो म्हजे तरणे प्रायेर थावन तुजेरच म्हजो विश्वास जल्मा थावन तुजेरच हांव तेंकोन रावलां म्हजे आवयचे कुशीन थावन तूंच म्हजो सलयनार तुजी महिमा हांवें गावच्याक तुजी वाकण स्तुती म्हज्या तोंडांत आसूं देवा सर्वेस्पराची मात कार्यां हांव वर्णितलो
तो एकलोच नितीवंत म्हूण परगडतलो. देवा, म्हज्या भुरगे प्रायर्थांव तूं म्हाका शिकयत आयलाय, अजून पर्यंत तुजी असर्यां वर्णीत आसा. तुझी महिमा हांवें गावच्या, तुजी वाखण स्तुती म्हज्या तोंडांत आसूं देवा. Hallelujah, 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 hallelujah. येसेच्या मुळा जनांगांक एक गुर्त म्हूण तुका नेमला. येवंक तुर्त कर आनी आमची चडवण करूंक गळाय करिनाका. Hallelujah, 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 hallelujah. Serves po तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसोया. जुदेयाच्या राया हेरोदीच्या काळार आबियाच्या वर्गाचो जाकरी नांवाचो याजक आसलो. ताचे पत्नीचे नांव एलिझाबेथ आनी ती याजकांच्या कुटुंबांतली. ती दोगांय देवा मुखार नितीवंत आसली. सर्वेस्पराचे सर उपादेश आनी नियमां ती आक्षेपविणे पाळटाली. पूण तांकां भुरगीं नासलीं, कित्याक एलिझाबेथ वांजडी आसली. त्या शिवाय ती दोगांय उतरप्रायेक पावली. एक दीस जाकारी आपल्या वर्गाचे सर्ते प्रमाणे देवा मुखार याजकपणाचे कार्य चलून आसलो. याजकांचे दस्तुरेक सरी जावन सर्वेस्पराच्या देवाळा भितर सर्ण धूम पेटोवच्या कामाक सोडतेन ताका विंचून काडलोलो. तो धूम पेटोवच्या वेळार लोकांचो जोमो भायर मागणे करीत आसलो. तेदवा सर्वेस्पराचो एक दूत दुंबा वेदीच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिश्टीक पडलो. ताका पळोवन जाकारी घाबरलो आनी व्हड आकांतान भरलो. पूण देवदूतान ताका सांगलें, जाकारी भिये नाका, देवान तुजें मागणें आयकलें. तुजी पत्नी एलिझाबेथ एक पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जुवां म्हूण नांव दिजय. ताच्या जल्मा वरवीं तुका व्हड संतोश जातलो आनी जायते जण उल्हास पावतले, कित्याक सर्वेस्परा मुखार तो वर्तो जातलो. वायन वा आमाल्याचे कसलेंच तो सेवचो ना आनी ताचे आवयचे कुशींत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान भरून आसतलो. इस्रायलाच्या भुरग्यां मदल्या साबारांक तो सर्वेस्परा तांच्या देवांतल्यान परतितलो. एलियाचो स्वभाव आनी सामर्थ्य आसून तो देवाचो दूत कसो ताच्या फुडल्यान वेतलो. बापाय भुरग्यांची काळजां तो परत एक करतलो. आविदेयांक तो नितीवंताचे वाटेक परतितलो. अशें सर्वेस्परा घेवंक योग्य जाल्ली एक पर्जा तो आयती करतलो. जाकारी देवदूता लागीं म्हणालो, ही संगत खंडीत म्हणून हांवें पातयेवचें कशें? हांव आतां म्हातारो आनी म्हजी पत्नी उतरप्रायाची. देवदूतान ताका जाप दिली, हांव देवाचे सद्रवजे सेवा करता तो गाब्रियल. तुजे लागीं उलोवन ही बरी खबर तुका दिवंक म्हाका तुजे सरशेन धाडला. पूण फावो त्या वेळार जारी जावची ही म्हजी उतरां तुवें सतमनली नात. देखून ह्यो संगती घडोवन येसर तूं मोनो उरतले उलोवंक सरचो नाय. हेवशिल्ल्यान लोक जाकाराची वाट पळोवन आसलो आनी देवळांत तो तितलो वेळ रावूंक कारण कितें जावेत म्हणून चिंतून अजाप जाल्लो. तितल्यार जाकारी बाय आयिल्लो, पूण ताचे लागीं उलोवंक ताच्यान जालें ना. तवळ देवळांत ताणें एक द्रश्टाव देखला जायत म्हणून तें समजलें. तवळ तावन तो मोनो उरलो आसता ताचे लागीं हात भाशेनच उलयतलो. आपल्या मोनियारपणाचे दीस भरती जातच तो आपल्या घरा पाटीं गेलो. थोड्या काळा उपरांत ताजी पत्नी एलिझाबेथ गर्भेस्त जाली. सर्वेस्परानच हें मोजेतें केलें. मनशा मदलें म्हजें नालीसपण काडूंक आतापुनी ताणें दया केली आनी 5 म्हयने पर्यंत भितरच एकसुरायेंत जियेली. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. हा कसली एक बावडताची काणी न्ही ही बाबान आणि बहिणीनो. ना,
उन्या बावार्थाची खाणी सुम्याची वाट तयार करूंक देवान नेमलोलो जुआंव बाप्तिस्ताच्या जल्माची खबर आज आणि तासो बापय जाकारी याजकाच्या कुळयेचो याजकाच्या कुटुंबांतलो ताची आवय एलिझाबेथी ती याजकाच्या कुटुंबांतली दोगांय देवा मुखार नितीवंत मनशां भागिवंत मनशां येदुळूच उत्तर प्रायीक पावललीं आपल्या सर्ते प्रमाणे देवा मुखार याजकपणाचें कार्य चलोवच्याक जाकारी थंयसर तेंपलांत आसलो. खंडीत म्हाका कळीत आसा बाबांनो आनी भयणीनो, जर तर जाकारीच्या जाग्यार आज तुमी थंयसर आसल्यात आनी हें तुमच्या जिवितांत घडलें तर तुमकांय पातयेवंक कस जाते कितें म्हण निबां दिते आसल्यात, पूण जाकारीन दिवंक ना. कित्याक जाकारी सादो मनीस न्हय, अबियाच्या वर्गाचो एक वर्तो याजक आनी सगळ्या याजकांक 24 विभाग 24 डिविजन केल्ले. तातूंत जाकारीचे 8वें विभाग. हर एका विभागाक तेंपलांक हप्त्याक 1 पोटी सेवा दिवंक आसली. तशें म्हळ्यार वर्सान 2 पोटी. एका विभागांत केवल एकल्याक मात्र भितर वचून दुंप भेटोवचें भाग. याजक इतले व्हड संख्यान आसले देखून एकल्याक जिणेंत कांय 1 पोटी भितर वचून तेंपलांत दुंप भेटोवचें भाग मेळटलें. आनी आज ह्या जाकारी याजकाक थंयसर तेंपलांत दुंप भेटोवची सर्ती. तो भितर आसा, देवाचो दूत दिश्टीक पडटा. तो भियेता गाबारता म्हणटा पवित्र पुस्तक. पवित्र जागो तो बाबा आनी भयणी, कित्याक तो भियेता. एका पवित्र जाग्यार होली ऑफ होलीज म्हणटा थंयसर याजकान दुंप भेटयता आसतना देवान ह्या दुतान दिश्टीक पडा जंय जाल्लो जागो तो, तरी तो भियेता न्हय. कित्याक दूत इतलें सांगता, तूं आनी एलिझाबेथ ह्या उतर पारायेर एका भुरग्याक जल्म दितल्यात. जाकारी म्हणटा, ही संगत खंडीत घडतली म्हणून हांवें पातयेवचें जाल्यार कशें. संतोष पावच्या बदलाक मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो तो दुबावता. तो याजक आनी ताका देवाच्यो वाटो कळीत आसल्यो. तितलेंच न्हय, कांय जायत्या वर्सां तावन काजार जाल्ले तावन भुरग्या खातीर मागून आसलो कोण ना. आज देवान ताचें मागणें आयकलें न्ही, तरी तो दुबावलो. अशें म्हणटना म्हाका एका गडीताचो उगडास येता. दुखोळ पडिल्ल्या एका गांवांत थंयसर पावसच नासलो, सगळें सुकोवन गेल्लें विघार एनावन्स करता. मुखल्या आयतारा येता आसतना सगळ्यांनी येवचें आनी आमी दिंबी घालून पावसा खातीर खतखत्या उर्बेन मागतली. हांव मुखलो आयतार आयलो. 200 लोक आयिल्ल्या पैकी केवल एकल्यान सत्री हाडिल्ली. कितें समजून घेता हांव. मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो, दूत जाकारीक म्यूट करता, म्हणजे उलोवंक जायना अशें ताका मोनो करता. फावो त्या वेळार जारी जावची ही म्हजी उतरां तूं दुबावलोय. देवान कितें विशेश करूंक जाता त्या विशयान तूं दुबावलोय देखून तुका म्यूट करता. तुका आनी मुखार उलोवंक जायना. आनी आमकां कळीत आसा बाबांनो आनी भयणीनो, एका फाळयेचेर हाचें नांव जुआंव म्हूण बरयल्या उपरांत, देवाची महिमा ताणें पासरल्या उपरांत ताका उलोवंक जाता, ताका अनम्यूट करतात. जायते पोटी आमी म्यूट जाता, आमी मोणे जाता. कित्याक आमी पातयेना. आमच्याच जिवितांत, आमच्याच मदगांत, आमच्याच मुखार जायतीं अजापां घडटात तरी आमी दुबावता, देवाक सवालां करता. जावं पुरो वाहनार चलता आसतना एक एक्सिडेंट जालें, भोव कठीण एक्सिडेंट. तें गाडी सगळी पिटो पिटो जाल्या, तो मनीस वाचून उरलो. आमी म्हणटा वडाच्या पुसय न्हय गी बाबांनो आनी भयणीनो. सदांच हांव आनी तुमी पैन करनासा, आमी शाबितायेन एक्सिडेंटा विने शेवटाक पावता तर तें एक वडा जाप न्हय गी. हें आमच्या दोळ्यांक दिसना.
आनी त्याच भाशेन आमी बायबल वाचता मिसाक वेता देवाचें भक्तीपण आधारता आराधन करता निरंतरी ताका नामान करता पूण अजापां पातये नांव जायतो लोक आमचे मदें आसा अशें म्हणटा की वांजलां समेत जेजूच्या काळार कितें घडल्लें आसा तें घडूंकच ना ताका वैज्ञानीक कारणां दिवंक सोदतात लौकीक संवसारांत तूं आनी हांव इतलें प्रभावीत जाल्यां की आमच्या राजावीक चिंतनांत आमी चिंतूंक पळयता आनी आमी जायते पोटी फकळ प्रयत्न करून रुजू करूंक प्रयत्न करता सवाल विचारूंक शकता हें कशें घडलें हें जावचें जाल्यार कशें हें सादी आसा गी आमच्या समाजाक आमच्या देशाक आमच्या कुटुंबाक बदलूंक साध्य आसा गी मेडिकली नॉट पॉसिबल अशें घडूंक तितलेंच न्हय हांव असोच म्हजें जिवीत अशेंच हांव अशेंच जियेता कोणूच म्हाका केदींच बदलूंक साध्य ना भावांनो आनी भयणीनो जागी जावया पळया त्या तरणाट्या मोरयेक धाकटली ती मोरी ती सवाल करता कितें म्हणून हें साध्य गी कशें साध्य म्हूण विचारना हें साध्य गी आनी बोडवो सांगता आसतना ती म्हणटा हांव आसा तुजी साकर न तुज्या कुशे प्रमाणे म्हजें थंय जावं अशें सुवार्ता आमी परगट करूंक जाय बाबानो आनी भयणीनो जायते पटी आमच्यान जायना कित्याक आमी दुबावल्या देखून आमचें आमकां देवान मनो केला फातयोंक धैर्य घेवया आमच्या जिवितान कितेंय अजापां घडूंक शकतात म्हणलें करया बावार्थान फातयोंक आमी धैर्य घेवया देव आमचें वोंट उक्तें करूंक देवाक सगळें साध्य सवाल करया पूण बावार्थान उबें न्हय आमेन सर्वेस बोरा स्वीकार कर तुदयेन येरसनारा काणिको हाडनायल्या सर्वेस बोरा स्वीकार कर तुदयेन येरसनारा बाबानो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें पवित्र मिसाचें बलिदान सर्वेस्पर आमच्या देवा बापाक मांडटा तसलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या भुंयसरेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं खनवळ्या बापा तुजे वेदीचेर आमी दवरल्यान 3 दिनी मैपासान मानून घे आनी तुज्या आसक्त भुरग्यांची बेटोवणी तुजे अगणित पदवेन पवित्र कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं आमची काळसा उबारुया आमेन सर्वेस्परांतले उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा देहीन वासुया वैशामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नित्यसो आनी आमच्या फायद्याचो तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटलें उतरावरती मोगान अंकवार मायेन ताका सांबाळलो जुवांवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतच ताची वळख दिली आपल्या जल्माचे परबेक संतोषान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताका मेळूंक आमी सगळीं गितां गावून वाखन्नेची देखून आतां दिवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां संगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उंचरगी तुकाचे जय सर्वेस्पराच्या नांवी येता ताका जय उंचरगी तुकाचे जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हिंदिनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची
कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरून सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेसपरी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासूत आनी समेस्त मनशां पासूत तें वारुकतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta so good purgatoria. Somi Jesu melo, somi Jesu melo, somi Jesu जीवन झाला. हो भावार्था so good आम्ही परगडता Jesu novianie dolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी वगडास करता आनी हो जिवीत सोंड आनी सुरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतली आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर धरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणींची तुमकां कुळत कर. तांकां आनी तुजे गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव खुवार मरिये देवाचे माये सांगाती बागीवन ते सोपती बागीवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मांडवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या ससना. आमच्या सुडवंदराची याचना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणी हरी एकली आता एका थाळयान आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येव, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली विघ्नांतली तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदारका खोळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखांतांतली वाटय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सुमया पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबर्ताचे दीस घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तुजो जियेता आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससनात. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. माया मोग सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया
हो जवनसा जेजू देवाची शेळी आमचे पाप काडन सर्गीचे राज आमकां बसायलेलो ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी हर एकली सुभागी म्हाका फोना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळ तुमी कुमगाराचें विधान मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येतां हांव सर वस्तुप्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आश येतां जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेव हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जातां जेजू तुजें तांव केदींकच हांवें वेगळो जावं म्हाका सोडिनाका आमेन काळजादारा सोम्या म्हज्या आयलाय दारू घडून गन्या राखून रावलाय ये सौम्या तूं काळजान म्हज्या परते प्रकाशान सर्गीच्या काळजादारार तुज्या हांव येवन रावतां मोगान उलोव दितां जर म्हाका वळखताय दार मोगान उगडताय काळजांत येवन राज हांव करतां काळजादारार सोम्या म्हज्या आयला दारू घडूंक दर्या राखून रावलाय ये सोम्या तूं काळजान म्हज्या परते प्रकाशान सर्गीच्या प्रार्थुया सर्वपदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या हातांतली आमी घेतल्यान त्या दिन्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता आमकां आनीक ही तयार करून दवरल्या ती दिनी आशीव कुतून समकां करपा दी अशें आमच्या सोडवंदराचो जल्म नितळ निर्मळ काळजांनी संभ्रमोवंक आमकां फावो कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं ओसनयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार कार्मेल साहेबिनीचे नोवेन हे भगिवंती देवाचे माये आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हणून वखणटा आपणाकच चारांदा सिमोन लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन वेंचली जेजून तुज्या पुतान कुशारून काढतना आमची आवय जावन दिली कार्मेल गुड्यार मठवशाने तुका तांची आवय आनी शारोत्तीन म्हूण मांडून घेतली गरजे आकांत वेळा ताणे तुका कार्मेलाच्या फुला स्वादी दाखवले सर्गींच्या वैभवा दैवीक माये कोण ना तुझे परी बळे माये कत नातले आमकारे कार्मेलितांच्या आदारा पाव आमकां ए दर्या सुकरा म्हूण पारातले आनी तूं तांकां पावले आतां हांवें तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दडपातेन आनी तीर बरोवशा तुजे जशें आमी येता आनी आमचे सगळ्यो गरजो तुजे मरिफा जेजू मुखार दवरता उगडाक सर ए बो दयाळी आमकारे मरिये तुज्या आसऱ्याक धांवलो तुजो आदार मागलो तुजी मध्यस्थी सोदलो कोण कोणी कुमोक म्हणनासतना गेलो म्हूण
केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातीने देरकान घेवन तुजे कडेन धांवन येता. हे आमकारीचे आमकारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी कंदेस्त तुजे मुखार रावता. मुनी जाल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका. पूण तुजे काकुळतेन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागता ते म्हाका दी. आमेन. नमान मुरिये कृपेन भरले सम तुजे संगाता आश्रया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉर तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवती मरिया देवाची माया आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये आम्हा बसवत विनंती कर. नमान मुरिये कृपेन भरले सम तुजे संगाता आश्रया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉर तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवती मरिया देवाची माया आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये आम्हा बसवत विनंती कर. नमान मुरिये कृपेन भरले सम तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉर तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवती मरिया देवाची माया आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये आम्हा बसवत विनंती कर. हरकाम प्रार्थन. हे भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये आमची आवय तूं जावन आसा. तुवें आमच्या खातीर मागो धाडिल्ल्या सर्व उपकारां अर्गां दिता. व्हड्या पातेरीन बेंदीन घाल्ल्या सर्वांक कश्ट आनवरांतली वायटा विघ्नांतली तुवें राखलाय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिन वाजता. ह्या घडये आमी तुजे दिसले मोगाचे सेवेचे आनी मागण्याचे जिवीत जिवंक प्रयत्न करतल्या. अशें आमी सदांच तुज्या पुता विश्वासी रावून सर्गींच्या सुखा फावो आमकां फावो कर म्हूण मागता. तुज्या आनी तुजे हाती आसलेल्या जेजू बळकाच्या कृपे वरवीं. आमेन. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos convertem. Et in Jesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostendem. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Mogar putra sobe, Ampar Maria Shivadivamka. भगवान प्रसन्न करुणे बरम काम सदैव आमच्या दुश्मनातले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.